केरलीन केरळ जे आमचे कलंगूट झेडपी हांचे कॅन्डिडेट आसा. आज सगळे कडेन आमचे झेडपी प्रचार चालू आसा. बऱ्या रितीन सगळे आपले डोर टू डोर आमचे कॅन्डिडेट करत आसा. त्या भितर एक असो प्रश्न निर्माण जाता, असोच आमी सगळ्यांनी असो प्रश्न निर्माण जाता की अगेन्स्ट बीजेपीक तर उडयतले जाल्यार कोण. आमी सदांच डे वना पासून सांगत आसा की बीजेपीक तर ह्या सत्ते पासून दूर दवरतले आनी आमी तेंच्या अगेन्स्ट जर खेळटले जाल्यार एकूच पार्टी आसा ती आम आदमी पार्टी. आनी आमी कित्याक म्हणटा तेजेर एक आमचो एक स्टेटमेंट आयज आमी दिवपाचो आसा आनी त्या खातीर ही प्रेस. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल एक बीजेपीन एक नोटीस काडली आनी त्या नोटिसान तेणी कितलेशेच आपल्या पार्टी व्हॉलंटियर्सांक पयलीं तेंचे पार्टी व्हॉलंटियर्सांक एक्सपेल केले, तांकां पार्टींतले काडले. आता अशें दिसून येता की तेंच्या पार्टी लिस्टांतले जांकां काडले ते दोग जाण काँग्रेसचे कॅन्डिडेट जावन आसा, काँग्रेसचे सध्याचे झेडपीचे कॅन्डिडेट जावन आसा. सो आमकां खरोच एक क्वेश्चन मार्क येता की ए टीम, बी टीम, सी टीम जे म्हणटात पळय, हे कश्यो कितें आनी खंयच्यो टिमी आनी खंयचे कोण बीजेपीचे अगेन्स्ट आसा पळय ते पळोवपाक आमकां खरोच एक प्रश्न पडटा. आनी तितूंतलो हो की जर बीजेपीन तांकां काल काडला जाल्यार काँग्रेसीन तांकां नॉमिनेशन फायलिंगेच्या लास्ट डे कॅन्डिडेट कशे केले आपले. सारकें हो क्वेश्चन म्हाका दिसता सगळे गोंयभर पडटा की काल जेन्ना बीजेपीचे लिस्ट आउट जाले की आमी ह्या लोकांक आमी पार्टींतले काडले, तेन्ना खुबश्या लोकांक हे खबर ना की त्या ज्या लोकांक पार्टींतले काडले त्या पार्टींतले काडल्या भितरले दोग जाण काँग्रेसचे कॅन्डिडेट जावन आसा. आनी तसोच आतां आनी एक आसा. आतां एक स्पेसिफीक टॉपीक कलंगूट झेडपी जो आमचो आसा त्या झेडपी कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक असो इश्यू आसा की थंय बीजेपीचे अगेन्स्ट कोण जाल्यार ते आपूच असो आमकां म्हणपाचो पडटा. कित्याक तेजें एक कारण आसा. कित्याक बीजेपीचे अगेन्स्ट बीजेपीचो एक आपलो कॅन्डिडेट आसा आनी बीजेपीचे अगेन्स्ट काँग्रेसचो एक कॅन्डिडेट आसा आनी आम आदमी पक्षाचो कॅन्डिडेट आसा. काँग्रेसचो जो कॅन्डिडेट आसा तो पयलींचो बीजेपीन वावुरलेलो मनीस. आतां अशेंच तर सगळे ते काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसा कार्मेलीन फर्नांडीस जे कॅन्डिडेट जावन आसा कलंगूटचे काँग्रेसचे, ते कितलीशींच वर्सां बीजेपी बरोबर आसले. तेंच्यांनी जोसेफ सिक्वेरा थंयसरलो जो आसा पळय तेच्या खातीर कितलोसोच प्रचार करता, तेच्या बरोबर ते सगळे कडेन दिसताले. आतां अशें तर आसा की तेंच्यांनी बीजेपीतले हाडून तर काँग्रेसीक तर कॅन्डिडेट दवरचे पडटा जाल्यार खरेंच गोंयकारांनी चिंतपाचें की बीजेपीच्या अगेन्स्ट कोण आसा. जाल्यार खरेंच पळोवपाक गेल्यार बीजेपीच्या अगेन्स्ट फक्त आम आदमी पार्टीच आसा आनी बीजेपीचो काँग्रेस हितून कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेसिफीक उलोवपाचें जाल्यार थंय बीजेपीचे दोन कॅन्डिडेट आमकां दिसता. जो बीजेपीन एक घातला तो आनी काँग्रेसीन एक घातला तो. जो काँग्रेसीन घातला तो बीजेपीच बरोबर आसा. फाटल्याच्या कॅन्डिडेटच्या ताका मेळत पर्यंत ते बीजेपी बरोबर आसा.